एप्पल ओनली. आता तुका एक एग्जाम्पल सांगता. अशेंच एक 3 वर्सां पयलीं एक कस्टमरान म्हजे कडेन कोट घेतलो आनी बरें फॉलोअप बीन जालें, सगळें जालें. कांय कारणान ताणें म्हाका परत कॉल केलो ना आनी हांवूय ताका परत कॉल केलो ना. कित्याक आमची कामां इतलीं आसा की बाबा आमी नवे कामां केन्ना वता तेन्ना पयलीं कोणें कितें कोट गेले ताका आमी चड फॉलोअप करना, कित्याक ताजी इच्छा म्हूण ती. जालें 5-6 म्हयने जाले, वर्स जालें, 1.5 वर्स जालें. एकदां ताणें म्हाका फोन केलो 1.5 वर्सां नंतर, आफ्टर 1 इयर ऑर 1.5 इयर. म्हणपालो मातसो येवन पळय म्हणपालो. गेलो पळोवपाक. जेन्ना म्हाका ताणें कन्फर्म केल्ली ऑर्डर ऑर म्हाका कन्फर्म करपा आशिल्लो त्या दिसा, म्हाका करनासतना ताणें दुसऱ्याक कन्फर्म केली. 4 लाखाचो कितें बजेट आशिल्लो. 2 लाख कस्टमरान ताका दिले, क्लायंटाक. जे दिसा म्हाका कॉल केल्या ताणें 1.5 वर्सां नंतर ऑर 2 वर्सां नंतर, म्हाका सारकें याद येना, त्याच स्टेजीचेर प्रोजेक्ट आसा. जो प्रोजेक्ट ताणें तो 2 लाख घेतिल्लो स्ट्रक्चर उबो करून गेल्लो पळय, तितलो स्ट्रक्चर 2 वर्सां पर्यंत तसो आसा. हांव म्हणलें जालें कितें रे बाबा. असलो फटींग मेळ्ळो म्हणपालो की 2 लाख घेतले, फाल्यां तुजें इन्स्टॉलेशन करता म्हूण सांगलें, आज पर्यंत म्हजो फोन घेना म्हणपालो. जालें. हांवें म्हळें आतां कितें ऑप्शन म्हणपालो, म्हाका कशें तरी हातूंतल्यान साल्वार कर म्हणपालो. हांव करूं कितें खंय जाल्यार करपा म्हज्यान जाता. हांव तुका पयशेक लागून करना आतां. तूं सांग म्हाका कितें करचें. तो म्हणपालो जे वयले पयशे आसा ते हांव तुका दिता, जे वयलें काम आसा तूं करून दी म्हणून. आतां जालें कितें, जे ताणें काम केल्लें आसा तें ताजें मार्जीन आनी सगळें इन्क्लूड करून ताणें घेतिल्ले आसा पयशे. जे वयलें जें काम करपा आसा, जे 2 लाख म्हाका दितलो, तातूंत म्हाका मार्जीन कांयच दवरपा मेळना. जो कंपोनंट हाडून लायतलो पळय हांव, तोच 2 लाखां पडटा म्हाका. हांव आनी करतलो कसो. म्हणपा लागलो म्हाका, पळय म्हणलें, म्हाका घरा कडेन कोण ना, आपूण जाणटेलो, तुवें मातशें म्हाका हातूंतल्यान साल्वार करचें म्हूण. एक 2 दीस घेतले हांवें विचार करपाक. परत गेले जाल्यार म्हळें बाबा वॉटेवर आसा ते 2 लाख आसा पळय दी म्हाका, हांव तुका कंप्लीट करून दिता. 1.5 म्हयन्या भितर ताजो कंप्लीट करून दिलो प्रोजेक्ट. एब्सोल्युटली मार्केट स्टँडर्डाकून हायेस्ट वर्कमॅनशिपाचेर काम करून दिलें. आनी एक सांगपाक म्हाका म्हाका एक भितरल्यान एक उमेद येता ही सांगपाक, ही स्टोरी. कित्याक ताणें म्हाका 4 काय 5 ऑर्डरी दिली मागीर. जे ताणें पयलींचे आपली ऑर्डर काडून दुसऱ्या दिल्ली पळय, ताणें इतले 4 रेफरल दिले म्हाका, 4-5 रेफरल. डायरेक्ट बिझनेस आयलो. ताणें आनी 2-3 जाणां धाडले. कमीत कमी 7 ते ऑर्डरी म्हाका 7 ते 8 ताजे फाटल्यान मेळ्ळी.